बापा सर्गाने संसाराच्या दनिया तुका आमी काळजान तान अर्गा येता परत एक दीस तुज्या पांयातला बसूंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावन तुजो मोग करूंक तुजे पदवी अधिकार आमी जाणा जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आनी पदवी सक्तीन तुवें आमकां भरूंक हांगासर हाण पावले बापा त्या पासून हांव तुका अर्गा येता तूं सरगार आसय व्हड पदवेन तुजे राजवटकी पदवी तूं चलोवन आसय आकाश तुजे शियासण पृथ्वी म्हजे पांयाची मणय म्हूण तुवें सांगले तरी आत्म्या रुपार तूं आमचे थंय रावंक तूं कुशे व्हरते देखून आमी तुका अर्गा येता तुजो व्हडतो मोग महिमेवंत मोग तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात सगळ्या मनशा कुळाक तुवें कळीत केले त्या पासून आमी तुका अर्गा येता मात्र न्ही तुजो तसो मोग पवित्रात्म्या मरिफात आमच्या काळजांनी ते उदंड रितीन तुवें भरले बापा त्या पासून आमी तुका अर्गा येता तुजे उतार देवन तूं आमकां नवें करनासय जिवीत दिवन आसय आमचें उणेपण आमचें वायट साणूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दिवन आसय त्या पासून आमी तुका अर्गा येता आसतना हो थोडो वेळ तुजे उतार आयकूंक तुवें आम्हा सर्वांक तुवें हांगासर हाण पावयले तुज्या पदवेन तुज्या अधिकाऱ्यान आनी पदवेन सक्तेन बरोवन हें उतर प्रगट करूंक तुमकां कुरपांनी आदार दी आनी आयकताल्यांनी तांचेच जाणवायन तांचेच अभिप्रायांनी बघा तेच पळयता तुमच्या सक्तेन भरून ते सामर्थ्य जोडूंक तूं आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा हे सर मागणे हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जो आमचे शीस जेजूक एक फावटी मेळूंक येतात आनी मेळन पाटी गेल्या वेळार जेजू आपल्या शिसा लेगीत विचारता तुमी त्या अरण्याक कित्याक गेल्ल्यात गे म्हूण घेवन त्याच प्रकार हांव तुमच्या लेगीत विचारता तुमी हांगासर कित्याक येयलात कित्याक येयलात हांगासर जेजूक आयकूंक जेजूक मेळूंक कितले लोक प्रेझन वर्शीप आयकूंक येयलात हात बरा पळया हाली प्रेझन वर्शीप जाय म्हणून ओके देवाचे उतर जाय म्हणून कितले लोक येयलात ओके मिसाचें बलिदान जायचें म्हणून कितले लोक येयलात ना आमकां बरी बरी साक्षी जायचे म्हणजे साक्षी आयकूंक कितले लोक येयलात साक्षी कोणी नात आमकां निमाणें आराधन जायची तांकां भारी आशिर्वाद देंवतात खंय त्या देखून आराधना खातीर कितले लोक येयलात थोडे लोक आराधना खातीर आनी कितें शिकोवण्या खातीर प्रेझन वर्शिपा खातीर लोक येयल्ले आसात म्हाका हे प्रकार कांयच नाका पूण केवळ म्हाका देवाचो संदेश जायचे म्हणून कितले लोक येयलात देवाचे संदेश आयकुच्या खातीर आतां सुमार हात वयर येयले प्रेज द लॉर्ड आमी हांगासर जावंक पळय हे सक्कडी आमकां गरजेचे वय पूण आमचो मेन उद्देश जायचे देवाचो संदेश भाव भयणीन ते एक मेळनासतना आमी आयकून गेल्यार आमकां रेतीर बरी जाता खंडीत बरी जाता हांगा बऱ्यांतले बरे सेवा करतले हांगासर आसात रेतीर भारी बरी जाता पूण आमकां ते जिवीत मेळना देवाचो संदेश भोव गरजेचे जावन आसा देव आमचे लेगीत उलोवंक जायचे आमी विचारूंक जायचे कितें संदेश आसा म्हज्या खातीर म्हणून देवान आमचे लेगीत उलयच ना जाल्यार हांगासर येवन कितें फायदो आसा गी आमी त्या जो हांव जेजूचो मोगाचो शीस आहा पळय ताजे बरी जायची तो कितें करतलो जाणात गी तो सीदा वचून घेना जेजूच्या हरदरस वचून घेना कांत तेंकतलो सीदा हरदरच वचून घेना कित्याक जाणात गी हरद्या भितर कितें आसा हरद्या भितर काळीज आसा वैमू काळजान कितें आसा भोगणां आसा आनी कितें चिंतनां आसा या कितें मोग आसा उतर आसा ताका आसा पळय जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरची उतरां मात्र न्ही जेजूच्या काळजान कितें आसा म्हणून ताका जाणा जावंक जाय आसलें जेजूच्या काळजान कितें लिपून आसा पळय ते सयत तो जाणा जावंक खुशी व्हरतलो देखून ताका निमाणे घडये पात्मोस द्विपांत तो आसतना कितले एक उगडापण ताका मेळ्ळें वैमू आज तेच जबार जाणां धन घेवन जोवंक केल्ले उगडापण ते एक बायबल ते एक पुस्तक काण घेवन कितले लोक सभा उठून घेवन तांची सेवा ती करनासत या देवाची सेवा ती करनासत केवळ ते एक धन घेवन तांणी बसून आसत पूण कितेंय जावन दी सांपोले कडेन सांगलां न्ही की सरळ मनान जावन दी एकापटीपणान जावन दी जेजू क्रिस्त परगट जाला पुरोवन तांकां सोडून सोडया पूण कसली उगडापण कसले उतरां तो बरयता तो पात्मोस दिवपन आसतना कित्याक तो तसले एक आशा तो उर्बा तो काण घेवन येयल्लो भाव म्हणून आमकां तो संदेश चड गरजेचो जावन आसा उरले सक्कटे गरजे हांव न्ही म्हूण सांगिना पुराय जायची पूण संदेश एक मनी संदेश आमकां हांगासर येयल्ल्या वेळार आमकां आयकूंक मेळूंक जायची एक मनी संदेश हांव खंडीत सांगता म्हाका हर एक फावटी हांगासर येयल्या वेळार एक मनी संदेश जेजो म्हाका खंडीत दिता आनी त्या प्रमाणे हांव जिवंक प्रयत्न करता आज 2 हप्ते पयलेच हांगासर प्रेझन वर्शिप करतना जेजो म्हज्या मतीन एक संदेश घाले हांगा प्रेझन वर्शिप चलोवन आसतनाच जेजो म्हज्या मतीन घाले आनी कितें हे म्हणटा ते हांव तुमकां सांगता आदल्या फावटी वस्ती रिती जाल्ल्या वेळार आत्मीक वाडवळाच्या रितीच्या टायमार
हांवें अशें शिकवण दितना हांवें सांगलें पाद्रा भांगा अर्दना वेळार खासगी इरादे खातीर मागयता न्ही उडत आसा न्ही तुमकां निमाणें खासगी इरादे पासत मागयता देखून हांवें सांगलें म्हजे खासगी इरादो आसा म्हणून हांवें ते खासगी इरादो कितें म्हणून उक्त्या सांगलें ते कांय व्हडलें कांय न्ही म्हाका एक परमनंट वर्क फ्रॉम होम जायची म्हळ्यार म्हाका बारीक आशा आसा की हांगा गांवांतच रावन काम करूंक जायची आनी म्हाका वचून येवचें म्हयन्यान 2 फावटी म्हाका ट्रॅवल करूंक आसता ती एक अवॉयड करचे खातीर ते एक हांव मागून आसलो आनी ते आयकल्या उपरांत मागीर आमचो ब्रदर अँड्रू ब्रदर शिकवण दिवंक येयल्ल्या वेळार तांचो खासगी इरादो ताणें सांगलें कशें पळया एलिशान मागलें एलिया थंय आसल्या आत्म्या प्राचो दोडो वांटो म्हाका जाय जेवण मागता वैमू त्याच प्रमाणे म्हाका बी हांगासर फादर जेरी आसा तांचे थंय कितलो आत्मो आहा पळय ताचे 2 मट्टांनी ह्या दोडो वांट्यांनी म्हाका तो आत्मो जायची ते म्हजे खासगी इरादो म्हणून ब्रदरान त्या दीस सांगलें ते सांगल्या उपरांत मागीर 1-2 हप्ते गेले ताच्या उपरांत म्हाका प्रेजन वर्शीप करतना म्हजे मोतीन जिजूनच घाले तूं संवसारी गरजे खातीर तूं आनीक मागून आसा ते बंद कर म्हूण सांगलें ते बंद कर ते परमनंट जावं दी ना जावं दी ते आसूं दी वचूं दी कांय फरक पडना पूण तूं आनी मुखार कशें पळय ते शीस पेंतेकोस्ताच्या दिसा बसून घेन पवित्र आत्म्या खातीर मागून आसले आनी तो पवित्र आत्मो देंवूं लागल्यार कशें ते देवाच्या सामर्थ्यान भरले पळय थंयसर आसा न्ही की देवाच्या सामर्थ्यान ते भरले आनी सगळ्या संवसारार पोंता पर्यंत सुवाता प्रगट करून गेले पळय ती सामर्थ्या खातीर तूं माग म्हूण घेवन जेजून म्हजे मतीन गेले आनी त्या दिसा हांव तेच हांव मागून आसा देवाची सामर्थ्य म्हाका जायचे म्हणून ब्रदर मागून आसा म्हाका दोडो वांटो जायचे म्हणून आमचे मागणे आसतना अशें जायचे भाव भयणीन असली उर्बा काण घेवन आमी हांगासर येवंक जायची दिवचे सोडचे ते देवाच्या हातांत आतां आत्मीक देणी म्हळ्यार शिकवण आसा ब्रदरची ताणें तांतूं सांगलां ते देवाच्या कुशे प्रमाणे तो देणी दिता आतां आमी मागल्या कडेन मेळटा म्हणे तेच्या कुशे प्रमाणे तो दिता पूण एटलिस्ट प्रयत्न करचे काले आसा न्ही गी आतां आमचो भाव क्लिटस अशें तुमकां कळीत आसा तो आतां ताका विजा जाली तो वेचर आसा पूण ताणें पोर विनोदाच्या मागणे ताणें मागलें हांवें आयकल्लें ताका ही आशा आसा परतन ताचें कितें गरज आसा तें पुरो वेगळी जावन परत हांगासर येवंक घेन सोम्याच्या 7th रावन ताका परतन ताका आशा आसा आतां ही आशा धरल्यार तो आमकां दिनासान रावता गी आशा म्हणे करूंक जायची इल्ले आशा म्हणे उपजूंक जायचे ते दिवचे सोचे ताच्या हातान भाव भयणीन आमी आनी की आमगे संवसार गरजे प्रमाणे आमकां रेशन दी हे प्रकार पवित्र आत्मो ही देणी कोणाक जायची आमकां रेशन म्हणल्यार पुरो रेशन दी म्हणून ह्या संवसारी गरजे भितर मागून रावल्यार मागीर तेय मेळना या हेय मेळना भाव भयणीन ते मेळ्ळें हे म्हणल्यार कितें फायदो आतां रेशन घेवन कितें फायदो गॅस ना न्ही रेशन कार्ड घेवन काले करूंक आसा न्ही संवसारी गरजा पासत आमी मागून चिंता म्हाका घर जायची म्हाका बायल जायची आनी कितें घोव जायची मागून निमाण मेळ्ळोच म्हूण चिंता ते दिसा संवसार काबार जालो म्हूण चिंता ते काण घेवन कितें करूंक आसा न्ही घोवाक काण घेवन बायलेक काण घेवन आनी कितें प्रमोशन काण घेवन कितें करूंक आसा 14 दीस आमचो निमाणो दीस जाल्यार ते काण घेवन कितें करूंक आसा पूण तेच पळय आमी पवित्र आत्म्या खातीर मागता ताचे सामर्थ्य खातीर आमी मागता दोडो वांटो मागता आनी ते मेळ्ळेल्या वेळार आमी हे संवसार सांडल्या उपरांत आमी खंयसर पावता ते म्हणे उपकारा पडटा भाव भयणीन ते सयत थंयसर आमकां उपकारा पडटा ह्या म्हज्या पुतान ह्या म्हज्या धुवेन म्हजे पासून कितें म्हणे करूंक ताणें उर्बा दाखयलें म्हणून पूण ह्या संवसारी मनशाक हे समजूचे हे काल आमकां खाली संवसाराच्यो गरजो आसल्यार पुरो म्हणून तशें आमी जिवंक जायना ह्या जाग्यार आमी तशें जिवंक जायना सांव पावलाक आसा पळया तो बंदनेंत आसलो थंयसरी ताका देवाचे संदेश ताका मेळटलो बंदनेंत तो आसलो ते मागणेचो जागो न्हय तो आनी आमी हांगासर मागण्याच्या जाग्यार आसून घेनी जर तर देव आमचे लागीं उलयना जाल्यार पळय आमचे जिणे कितले निर्भागीपणाची जावन आसा पळय कितले निर्भागीपणाची देखून 2 संगती हांव तुमच्या मुखार दवरता एक डिसिप्लीन म्हळ्यार शिस्त तुमकां कोत्ता न्ही की डिसिप्लीन आनी एक टॅलंट या टॅलंट इंग्लिशान टॅलंट म्हणटा या डिसिप्लीन 2 संगती तुमच्या मुखार दवरल्यार तुमकां डिसिप्लीन जाय गी या टॅलंट जायची शिस्त जाय गी या देणी जायची थोड्यांक देणी जायची थोड्यांक शिस्त जायची वय आसूं पूण निजायकी पळया सड्ड गरजेची शिस्त भाव भयणो डिसिप्लीन गरजेची डिसिप्लीन आसूंक जायची थोडे जाणां आवयच्या गर्भांतनच असले एक देणी आनी ताणें भरतात असले देणी तांकां मेळटा संवसारीक देणी आत्मीक देणी न्ही संवसार देणी तांकां मेळटात होडना ते संवसार देणी तांकां मेळटा पूण ते पुरो ताणें होगडायतात कित्याक वता तांचे थंय ती शिस्त म्हणची आसना थिरासण म्हणची आसना ते एकाच कारणाक ताणें होगडायतात हे आतां 2 संगती तुमच्या मुखार दवरले पळय हे आमकां मात्र न्ही संवसारी मनशाकी गरज पडटा आतां संवसारी मनीस जाल्यार ताका बी गरज आसा म्हाका टॅलंट आसा म्हण घेवन जीणभर ते टॅलंट कारण जिवंक जायना ते टॅलंट उरा जाल्यार शिस्त चड गरजेची हांवें एक टायमार साबा तेंपा पयलीं एक विडियो पळयल्ले एकलो एक इल्ले प्रायसो मनीस जॉगिंग करते आसा या रनिंग केले करते आसा मिडियम पेसार तो धांवन आसा
ताका सुमार जाणां एक तरणाटे ताच्या फाटल्यान येतात आनी ताका ओट एक घेवन मुखार वयतात फास्ट ताणें जोरान फास्ट ताणें जॉगिंग करता यो स्लो मिडियम पेसार तो करनासा लो करनासा ते फास्ट येतात एका ओट एक करता आनी मुखार वयतात थोड्यां ताका पळोवन हांसतात काले म्हातारो जॉगिंग करता ताका हांसतात आनी सिधा मुखार वयतात मागीर सुमार मुखार गेल्या उपरांत तांच्या विडियोन दाखयला ते तरणाटे आपले फास्ट धांवले आपले तांकां पुरो जावन घेवन तांकां खरंच येतया ताणें एका जागेर रावन घेवन रेस्ट करून घेवन आसात विराम करून घेवन आसात तांकां पुरो जाला पूण ह्यो म्हातारो आसा पळय म्हळ्यार इल्ले प्रायस तो जॉगिंग करतलो तेच पयसर तो वचूनच आसा ताका पळयता आनी मुखार वचूनच आसा तो रावना म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार तांणी सांगला कन्सिस्टन्सी म्हणटा पळय थिरासन सट गरजेची ताणें जावंक पुरो स्टार्टींग इल्ली उर्बा दाखयली मागीर तांकां पुरो जालें बंद पडलें पूण हाका तशें न्ही हाका हेजे पुरा हेजे उर्बा उणें जावना कित्याक म्हळ्यार ताजे जिणें शिस्त आसलें तो आनी मुखार वचूनच रावलो हांगासर जावं ना गी कितले जाणां येयले उर्बा दाखयले देणी दाखयले जाणवे दाखयले मागीर परतें संवसाराक वचूंक ना गी हांगाय जाला पूण पळया आनी की त्याच म्हणटा पाद्रा सांगता न्ही वॉटर लेवल म्हणजे त्याच लेवलार रावून घेवन कशी सोम्याची सेवा करतले बी नात गी दोनीय आसात देखून एक कडेन सांव पावलो बी आमकां उलो दिता कितें उलयता आमी आयकुया कोरिंथ्यांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्त्र 9 आनी ओल्ड 25-27 पर्यंत फर्स्ट कोरिंथीन चॅप्टर 9 वर्स 25 to 27 पर्यंत सांव पावलो कितें सांगता पळय हे शिस्त सांबाळचे खातीर आत्मीक शिस्त सांबाळचे खातीर कितें गरजेचें म्हणून सांगता पळय फर्स्ट कोरिंथीन चॅप्टर 9 वर्स 25 to 27 स्पर्धांत पात्र घेता तो अरी एक खेळगाडी सोर संगतीनी मीत सांबाळता पळय संवसारीक स्पर्धांत भाग घेता तो हर एक खेळगाडी कोण खेळगाडी तुमी पळयात आनी एक मीत म्हणचे आसा लिमीट म्हणचे आसा ते मीत तो सांबाळता बावन वेसो एक मुकुट जोडचे खातीर ताणी इतलें साधन करचें पळय 52 वेचे ते एक मुकुट वैमू आतां आमकां इंडियाच्या टिमाक वर्ल्ड कप केला म्हणलें लास्ट म्हणून 2011-20 गी जाल्यार कॉलेजींत आसलो वैमू तो आतां ताज्या वेळार मेळ्ळो तो सेलेब्रेशन जावन ती कितें खुशी जावन दी आज आसा कितें ताज्या उपरांत कितले मॅथांनी चलवलात वैमू 52 वेचे तो मुकुट 52 वेची ती उर्बा हे 52 वेची ती कितें म्हणटात संतोष त्या खातीर एक संवसारीक खेळगडी ह्या प्रमाणे मीच सांबाळता पूण आमकां कितें सांगता मुखार पूण आमी 52 वसानांतलो मुकुट जोडचे आमकां 52 वसाना तसलो मुकुट आमकां देवान तयार करून दवरला देखून आमी साधन चलयता देखूनच हांव उद्देश दवरून धांवता उद्देश दवरून रावता हे उद्देश चड गरजेचे भाव भयण हांगा असल्या हर एकल्यांक एक उद्देश म्हणल्यार आसूंक जायचे देखून ते साक्ष हांवें तुमच्या मुखार दवरले म्हाका एक उद्देश आसा ब्रदर एक उद्देश आसा त्या प्रमाणे एक उद्देश आमकां आसूंक जायची एका उद्देशा खातीर आमी जिवंक जायची पळयतात म्हणजे न्हू कितें फळां नात गी या देणी नात गी ते कोणाक दवरला संवसारी मनशाक दवरला गी या अधिकाऱ्यांक दवरला गी आमकांच न्ही गी त्या पासून म्हणे आमी मागूंक जायची त्या पासून तसलो एक उद्देश काडून आमी दिवचे चवचे ताच्या देवाच्या हातांत आसा पूण त्या पासून आमी साधन करूंक जायची बाबण न्ही मीच सांबाळूंक जायची तसलो उद्देश काडून हांगासर आमी येवंक जायची आमचो उद्देश ते जावंक जायची देखूनच मुखार कितें सांगता वाऱ्यार मोठी मारण न्हय खरेपणी हांव कुस्ती खेळटा हे कांय काल्पनीक चिंतप न्हय हे कितें एक वारार उलोवची उतरां न्हय हे खरेपणी हांव कुस्ती खेळटा म्हळ्यार नीज तें जावन आसा निजाकी ताका एक भरवसो आसा म्हाका तें मेळटा म्हणल्यार एक भरवसो ताका आसा निमाणें तो सांगिना की हांव म्हणजे हांव धांवला झूज हांव झुजला आतां म्हाका सोम्यान तयार करून दवरलो ते मुकुट तयार करून आसा म्हणल्यार एक भरवसो तो उसारता पळय एक भावार तो उसारता पळय हांव खरेपणी हांव धांवते आसा निजाकी म्हाका मेळटा एक उद्देश धरून घेवन म्हाका निजा कितें आसा म्हणून घेवन चिंतून हांव धाडटा बेश्टे केवळ खंय बरयला कोणा सांगला म्हणून न्हय भाव भयण एक असले एक उद्देश आमचे थंय आसूंक जायची ह्या खातीर शिस्त चड गरजेचें डिसिप्लीन चड गरजेचें थिरासण चड गरजेचें आतां आमकां आत्मीक लोकांक ह्या भावार्थी लोकांक शिस्त म्हणटना मागणें जावं दी देवाचे उतार वाचचें जावं दी आयकोवचें जावं दी या आनी कितें हांगासर मागण्याक येवचें जावं दी रेतीरेक येवचें जावं दी विणणेक येवचें जावं दी तें पुरो शिस्त जावन आसा हातून पण आमी ते चड आमी देवाक आमी लागीं सरता या आतां कितें आमी जोडूंक आसा ते आमी जोडटा भाव भयण हेच आमी पयस करून घेवन केवळ 2 दीस मात्र मागणें मागीर मोबायल मागीर आनी कितें ते हे पर आमी धरून रावता जाल्यार आमकां ते जोडूंक जायना जायती संगती आमी त्याग करूंक आसा एक संगती जोडी जाल्यार जायती संगती आमी त्याग करूंक आसा किर्तनान सांगूंक ना गी पयल्या अध्यायांत जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना अधर्म्या सांगता बसना पत्क्यांची वाट धरिना वय ते पर आमी सांडूंक आसा पत्क्यांक आमी सांडूंक आसा तांची बुद्धी पर आमकां नाका तांचे वाटो आमकां नाका आनी कडेन आनीक उतर आमी आयकुया जोवांचें पयलें पत्र अवस्त्र 2 आनी ओल्ड 15-17 पर्यंत कितें सांगता फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2 वर्स 15 to 17 पर्यंत कितें सांगता ह्या संवसाराक
आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुलनाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. मुखार संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पकळ दौलत, हे सगळें बापातावन न्हय, बगार संसारांतावन आयिल्लें. संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां खाळ बाळता. हां हे उतर तुम्ही कितले पटी आयकूंक ना. पादराबन परत परत म्हणलं बरें हे उतर वाचयला वैमू. आनी हे उतर जायते आतां पादराबाचे शिकवणे चढावत सुमार भयणी या थोडे भाव वाचतले आसले वैमू. 6 जाणांक बसून ते उतर वाचला. जायते भयणीने ते वाचला वैमू. पूण वाचला वय ते मानून घेतला गी, स्विकार केला गी. कितले भयणेक आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळोवंक ना. हे उतर परत परत म्हणल्यार बरें पाद्रा वाचयला, आमी आयकला, हांगा वाचतले न्ही वाचला, पण ते स्विकार केला गी. पळय आतां ते संवसाराक संवसारात सोदूंक तेणे संवसाराक वचूंक ना गी. कित्याक तेणे संवसाराक गेल्ले? तांकां उद्देश नासले, तांकां कांय उद्देश नासले भाव भयण. संवसारी उद्देश तांचो बिलकूल नासले. म्हळ्यार आत्मीक उद्देश तांचे तांकां बिलकूल नासले. संवसारी उद्देश आसूंक की पुरो, आत्मीक उद्देश तांचे जे नासले. देखूनच आदल्या हप्त्यान ती पाद्राबान सांगले 7th आसले केवल उतर दितले या थोड्यांक मात्र न्ही. सांगता की 7th आसले सांगता की ते पवित्र आत्मा चड गरजेचे भाव भयण. पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या शिवाय खंयचे 7th तुमी मुखार येवंक तुमी फुडें सरनाकात. पवित्र आत्मा चड गरजेचे जावन आसा. नाजाल्यार आपल्या आमकां सेवा खंयचीय करूंक जाता. आतां उतारी तुमकां दिवंक जाता वय, पूण कितें जाता की म्हळ्यार ताणें सांगलें न्ही की स्टार्टींग इल्ली उर्बा उर्बा उर्बा, मागीर परतून डावन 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 जावन मागीर तेन्ना पयस जावन वता. खंयची ती सेवा जावन दी, वाचची जावन दी, गायनाकाची जावन दी, खंयची ती सेवा जावन दी, पवित्र आत्मा नासतना आमी ती सेवा करता पळया त्या वेळार आसा पळया आमकां मागीर मागीर आमकां तें करूंक जायना. कित्याक आमचे सकत आमकां उणें जायना गी. आमचे बोड आमचे उणें जायना गी, आमचे सकत उणें जायना गी. ते उणें उणें जावनच आसता भाव भयण. पवित्र म्हणजे सकत मात्र, पवित्र म्हणजे धैर्य मात्र, पवित्र आत्मा दिता ते बोड मात्र केदींगच उणें जायना. ती सडत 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 ते वेता. देखून खंयची सेवा जावन दी पयलीं तुमचे पवित्र आत्मा ना जाल्यार त्या पासून तुमी मागूंक तुमी खुशी वरीची. सडन सड पवित्र आत्मा म्हाका दी म्हणून तुमी मागूंक तुमी खुशी वरीची. ताजे उपरांत खंयची सेवा जाल्यार दी. आतां पळय पवित्र आत्म्यान भरून तुमी सेवा करता जाल्यार एका मनशांचे काम न्ही 10 मनशांचें काम एकलो करूंक शकता की शकना. तितले बोड आसा भाव भयण, तितले सकत त्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्याक ते आसा. देखूनच हे उतर वाचला कळे जायना या त्या प्रमाणे आयकला कळे पावना, या हांवें सांगला रे ते पावना, त्या प्रमाणे आमी त्याग करूंक आसा. कितले लोकांनी वाचले पूण तांकां ते समजूंक ना. संवसाराक तेणी आशेन ते गेले न्ही गी. ते एक 2 जाणांचीं नांवां दिलात न्ही गे. कोण तो? अल्सेंद्र आनी हिमेनेव म्हणून सांव पावलो सांगता तांणी आसली. पळय तांची जिणी पळया. एक कडेन सांव पावलो आसा आनी एक कडेन हे 2 जाण आसात, हिमेनेव आनी अल्सेंद्र 2 जाण आसात. सांव पावलो पळया ल्हानतानच संवसारी शिकाप जोडून घेवन, संवसारी ग्रेस्के जोडून घेवन, पदवी अधिकार जोडून घेवन, संवसारी मनशान मान जोडून घेवन, संवसारी मनीसच तो. संवसाराचें पुरा कितें पुरा सूख आसा पळय एक मनशाक मेळटा ते पुरा सूख तो जोडून घेवन तो आसलो मनीस तो. पूण हिमेनेव आनी अल्सेंद्र तशें न्ही. ताणें जावंक पुरो मागीर भावार्थांत येयले, मागणेक येयले, मागीर तांकां इल्ले ग्रेस्के मेळ्ळे आसूंक पुरो, मागीर इल्ले जाणवे मेळ्ळे आसूंक की पुरो, मागीर ते इल्ले देवाचे कृपेन भरले आसूंक की पुरो. पूण पळया कितें ह्यो सांव पावलो सांडून आयला, म्हाका नाका म्हणून घेवन ते सोण येयला पळय, तेच सोदून घेवन हे 2 जाण गेले की वचनात. पण जायते पळय अशें जाता भाव भयणीनो. ल्हानपणांतन हांव समाजानाक पळयलां, ल्हानपणांतन आसतात दुबळे कांय आसतात, तांकां जेवंक खावंक आसना, न्हेसोवंक पांघरूंक आसना, एक बरें एक बिडारी आसना, कितले दुबळे कांय थंय आसतात. मागीर इल्ले व्हड जाला उपरांत इल्ले शिकाप मेळ्ळे, इल्ले दुडू मेळ्ळे, इल्ले कितें पदवी अधिकार मेळ्ळे, मागीर तांची जिणी कशी जाता, कितले हंकारान ते भरतात. कशें मागीर म्हाका आनीकी जायची, आनीकी जायची, आनीकी पदवी जायची, आनीकी मान जायची, आनीकी जायची म्हणून पळया हांगा सांव पावली आसा आनी हे 2 जाणी आसात. एकलो सोण येयला आनी एकले ते सोदून घेवन वेते आसात. सबार तेंपा पयले ब्रदर एंड्रू ब्रदरान एक शिकवण्यान सांगले जेजो विशयांत आनी पिलाता विशय येतू तर सांगले. जेजोक बळान राय करूंक येयल्ल्या वेळार जेजो पळोवन धांवता म्हणून आसा वयमू. जेजो पळोवन धांवता कित्याक ताका राय पण ताका नाका आसले. मागीर पिलात व्हडले ताका अधिकार आसल्या वेळार जेजोक विचारता तूं कितें जुदेव राय गी म्हणून विचारता. आनी ब्रदरान सांगले जे कितें जेजोन नाका म्हणून घेवन ते चिवून उडयले ती हाडां आपले ती हाडां काडून घेवन यो आतां जेजोक विचारता तूं जुदेव राय गी म्हणून. जेजो नाका म्हणून घेवन उडयले ती हाडां ते ही सोंगन यो राय जाला म्हणून घेवन ते शिकवण्यान सांगले. तशें आमी थोड्या नाका म्हण सोण येयलात पूण परतन तेच जाय जे म्हणून संवसाराक तेणी वचून आसात पळया भाव भयण. अशें जावंक नजो. असले एक उद्देश आमी काणून घेवन आमी जिवंक नजो. देखून कोण पळय देवाचो
संसाराचो मोग करता तो देवाचो दुस्मान जाता म्हणटा आनीक उतर आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 4. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 कितें सांगता. जाकोबाचें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 4. अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टागत करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणात गाय. त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता कोण संसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो विरोधी जाता. तो देवाचो विरोधी जाता भाव भयण. देखून पाद्रावान ते कांतार घडला न्ही कನ್ನडांत. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೆ ಬರಿಗೆ ಬರಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೆ ಬರಿಗೆ ಬರಿಗೆಯಲ್ಲಿ देखून चड आमी पळयत आत्म्याक आमी लाल्योंक जायचे पळयत आत्म्याक आमी मागूंक जायचे भाव म्हणून पळयत आत्म्या बरोवन खंयची ती सेवा जावन दी खंयचें तें काम जावन दी तो साकटांकी मानूं आता प्रत्येक जावन देवाक तो खंडीत तो मानूं आता मात्र न्ही देवाक वळखले कोण आसा पळय तांकांय तो मानूं आता खंयची ती सेवा जावन दी पूण पळयत अशें आत्म्याच्या विणे आमी कितें वावर करता पळया मागीर ते सेवेंत आमी 6 दीस रावूंक जायना मागीर ते कोणाक मागीर सोंसून व्हरूंक जायना भाव म्हणून देखून आमी चड आमी पळयत आत्म्या खातीर आमी मागूंक जायचे. ह्या म्हयन्यान तुमकां जायती तुमकां शिकवणी तुमकां आयकूंक मेळटलें वय पेंतेकोस्ताच्या दिसाळी जायती तुमकां आयकूंक मेळटलें ह्या विशयान. आतां एक उतर आमी आयकुया गणशास्त्र अवसर 12 आनी ओळ 1 ते 3. नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 पर्यंत आमी आयकुया. गणशास्त्र अवसर 12 आनी ओळ 1 ते 3 पर्यंत. मैजे एक कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून मिरियामान आनी आरोनान मैजे विरोध उलोवंक सुरू केलें. तांणी म्हळें सरेस्पर मैजे वरवीं मात्र उलयलावे आमचे लागीं तो उलोवंक नावे सरेस्पराकी आयकलें पूण मैजे सोर मनशां प्रास खालतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांतच भोव खालतो मनीस तो. पळया हांगासर 3 लोक आसात मैजे आसा मिरियाम आसा आनी हारोन आसा वैमू तेगाय देवाची वळख आसलेलेत ह्या देवतांचे लेगीत उलयतलो तेकां की भावार्थ म्हणलो आसले खऱ्यानी देवा ते भावार्थ आसले तेकां की देवान विसरून काडलेले जावन आसा. पूण मैजे एक स्त्रीले काजा जाता म्हणून हे 2 जाणां इल्ले शीण उलोवंक लागतात मैजे विरोध उलोवंक लागतात. पळया सभापती अशें जाता भाव भयणीनो सुरू सर आमी रेती घेतना आमची स्थिती गती कशी आसता आमची परिस्थिती कशी आसता आमकां देवाची तरी जाणवय आसता की एका शिकवण्यान सांगलें न्ही की ब्रदरान पाद्राब सांगता इजायाचो बूक काड बारूकाचो बूक काड हबक्कूचो बूक काड म्हाका देव कोण म्हूण कळयत ना हे इजाया कोण जेरेमिया कोण एजेकिएल कोण आमकां कळीत आसता की पळया बायबल ही परत बूक आसा म्हणून न्ही आतां थोड्यांक आतांय कळीत ना आसूं की पुरो न्ही गी तक्षण झेफानिया सांगतना मागीर हो कोण झेफानिया येवंकच ना न्ही गी म्हणून तशें थोडे म्हळ्यार बायबल वाचन येतलें तशें जाता म्हळ्यार सुरू आमची जिणी तशी आसली भाव भयणू. पूण निमाणें कितें जाता देवाचें तर आयकून जाणवय जोड मागीर तांकां बी देणी मेळटा तांकां इल्ली हे मेळटा देव संदेश आयकूंक मेळटा मागीर तांचे थंय इल्ले अहंकार येता मागीर येसपा म्हणजे मागीर उलोवंक सुरू करतात हो हांचे लेगीत मात्र उलयता गी आमचे लेगीत उलयना गी हांकां मात्र दिता गी आमकां दिना गी हाजे मागणें मात्र मोल आसा गी म्हजे मागणें मोल ना गी म्हळ्यार मोल ना गी. पळया देवाचें एक मांडावळांत एक ताणें सांगलें की शिस्त म्हळ्यार आसा भाव म्हणून ते मांडावळ एक ते योजनाक आमी सक्तांनी खालती जावंकच आसा. आतां पळया मोयजेन देवान पयले विसू कडले ह्या तेगा पैकी पयले विसू कडले देवान मोयजेक वैमू मोयजेन एक कडेन सांगलें आसा म्हाका जायना हारोनाक तो विंस म्हणून सांगल्या उपरांत देवान मागीर हारोनाक विंसले मागीर मिरियाम येयली ताची भयण गी कोण आसा ती मागीर ते उरले सकट लोक ते पुराय येयले पूण पयले विंसले कोणान मोयजेक वैमू पयले विंसलो मोयजे जाल्या उपरांत ते मोयजेन ते मागूंकच ना जाल्यार ताणें विसरूंक ना जाल्यार हे 2 जाण येतले गी आमी जायते पटी आमकां समजना भाव भयणू जायते पटी ते जिजोन ते शिकोवन दिल्ले आसा एक शीच गुरुप्रास वर्त जायना म्हणून पूण गुरुचे बराबर जावंक साध्य आसा वैमू जावंक पुरो गुरुप्रास सर जाणवय तो जोडला आसूंक की पुरो सर जाणवय ताका मेळ्ळा आसूंक पुरो जाल्यार तो गुरुप्रास वर्त जायना कित्याक म्हळ्यार गुरून ताका शिकूंकच नासलें जाल्यार हे स्टुडंट थोड्या जाणां इस्कॉला वेतात न्ही गी या कितें म्हणटात शिक्षका प्रास सर तांकां जाणवय मागीर मेळटा वैमू थोड्या IAS जातात हे जाता मंत्री जातात व्हडले व्हडले हुद्दे ते पावतात पूण हे शिक्षकांनी ह्या टिचरींनी तांकां शिकूंकच नासलें जाल्यार ती जाणवय तांकां मेळटलें गी देखून केदीक आसा आपल्या तो शीच जावन आसतलो गुरू प्रास तो वर्त तो जायना भाव भयण.
हांगासर जायते लोकांनी अशें म्हळ्यार हांगासर सांगतले आसूं की पळय तांचे लगे मातूर येता की आमचे लगे उलयना गी आमकां कितें दर्शनां मेळना गी आमकां कितें देव आमकां बरेंपण दिना की देव कसले पक्षपात करता देव पक्षपात करिना पूण देवाची ती मांडावळ आसा आमी ताका थोड्यांक ते खाल जावंकच तसा विधेय जावंकच तसा भाव भयण तशें पळोवंक गेल्यार जेजून आतां आपल्या देवाचो पूत तो जावन आसा जेजू ताणें 12 शिसांक विंचले आनी ते 12 शिसांक विंचून घेवन जेजू आपल्या शिसांक कितें उतर सांगता हांगासर मागीर पाटयया एक उतर आमी आयकुया जो सुवांजेल अवसर 14 आनी वळ 12 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 कितें सांगता जो सुवांजेल अवसर 14 आनी वळ 12 तांकां मिसांव पैंगणाक धाडचे पयले जेजू तांचे लागीं उतर सांगता कितें तें आमी आयकुया सतच हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता हां तो हांव करता ती कामां करतलो तो हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्हय तितलेंच न्हय ताच्या वर्ती कामां करतलो ताज्याकी वर्ती कामां तो करतलो जेजून सांगलें आसा तुमी मुजे प्रास चड वर्ती कामां करतात म्हण सांगलें आसा मात निजाय कितें शिसांनी जेजू प्रास वर्ती कामां तांणी केलात जेजू प्रास ही व्हडले हाज्या पत्यांनी केल्ले आसा बायबलांत आसा पेद्रूचे सावळीक लोक बरे जातले आनी पावलाचे तुवालाक लोक बरे जातले एक शिकोवण आतां जेजू जाल्यार पळया केवळ जेरुजलेमांत इस्रायल लोकां मदें मात्र शिकोवण दिवन आसलो वयमू केन्नाय इस्रायल देश सोडून ह्या अन्य जाती मदें तांचे मदें चड वचूंक ना पूण ही शीच पळया आमचे देशाक सयत येयल्ले आसात दोग जाणांत हांगासर येवन कितें संवसाराच्या पोंता पर्यंत वचून कशें जेजूक तेणें साक्ष दिलें पळया आतां पळया जेजू प्रास बरी ताणें शिकोवण दिलें जेजू प्रास वर्ती आजापाक केले ताचे अर्थ कितें जेजू प्रास ते श्रेश्ठ जाले गी ना जेजून तांकां विसुकत नातले जाल्यार तांकां आपण दिवंकच नातले जाल्यार तांकां ती जाणवें दिवंकच नातले जाल्यार हे आमी विसरता भाव भयणीनो आमकां आपण एकलो दिल्लो आसा आमचे पासून मागणें केल्लो एकलो आसा ताणें एका काळार एक खुशी व्हेल्ले आसा हां म्हजे बरी सभा जावं येवंक जायची म्हजे बरी जायते मुखार येवंक जायचे म्हणून ताणें खुशी व्हेल्ले आसा मोयजेन एक कडेन खुशी व्हेल्ली आसा ताणें सांगलें आसा जोशुवाक ताणें सांगलें आसा केवळ तांचे पासून तुमी मोसरी जायनाका इस्रायल तशें सगळे लोकच पळयतात तुमी भरले जाल्यार कितले बरें आसलें म्हणून ताची आशा ताणें उसारली आसा भाव भयणीनो एकल्यान ते आशा उसारली आसा प्रार्थना केल्ली आसा मागणें केल्लें आसा त्या पासून आसा पळया ताचे प्रास वर्ती जावंक कोणाचें साध्य ना भाव भयणीनो आतां निजा की हे शी जाल्यार वर्ती कामां करूंक कित्याक शकतले कित्याक म्हळ्यार तातूंत बरयलां दंदुची कृत्या आमी आयकुया अवसर 2 आनी वळ 40 आनी 7 कितें सांगता आपोस्तलांची कृत्या अवसर 2 आनी वळ 40 आनी 7 कितें सांगता ऍक्ट चॅप्टर 2 वर्स 47 कितें सांगता आनी सगळ्या लोकांक मानवतलीं आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत भरती करून दिसान दीस सोमी तांचो संको वाडयतलो कोण तांचो संको वाडयतलो पळय सोमी थंयसर आसा जेजो थंयसर आसा कुडीन ना पूण आत्म्यांत आसा आत्म्यांत तांचे सांगता तो वावर करनासा येवता तुमकां जायते फुडें आयकूंक मेळटा पवित्रात्मो आमचे पासून वावरलो देव आमचे पासून वावरलो सोमी म्हजे बगल्यान रावलो जायते फुडें तुमकां आयकूंक मेळटा धर्माचे कृत्यान जावन जायते कडेन तुमकां आयकूंक किंवा वाचूंक मेळटा सोमी आसता देखून असली सेवा जावन आसा बाबा तो नातलो जाल्यार कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हाका मस्तू बेजारायची सांगत ह्या जाग्यार जावचें कितें गे म्हळ्यार आनीकय थोड्यांच्या मतींत आसा ह्यो व्हडलो प्रिचर ह्यो धाकटो प्रिचर ह्यो श्रेश्ठ प्रिचर ह्यो अस्कत प्रिचर ह्यो व्हडलो एक धाकटो हांगासरी आतां पदराबाग सोडून उरले 4 जाणां आमी आसात न्ही हांचे मदें गे ती एक तफावत करूंक पळयतात भेदभाव करूंक पळयतात इकलो श्रेश्ठ इकलो उणो इकलो चड इकलो उणो म्हणून ते हातून जावना गी कुरेन घराच्या सभेन जावना गी हांव आपुल्लो असो हांव पावलो असो हांव केफस असो आतां पळया मेन प्रिचर कोण हांगासर मेन प्रिचर कोण जेजू वयमू तो आसा देखून उरले आसात वयमू तो आसा देखून आमी आसा भाव भयणीनो तो नातलो जाल्यार आसा आपल्या आमी कितेंच न्ही कांयच न्ही कोण कांयच न्ही हांगासर पावले कडेन सांगता न्ही की ते वाटली जावन आसा आवाज कशी वाटली जावन आसा कांय ना कांय फरक पडना खाली आवाज मात्र येता आत्म काम करिना ते सामर्थ्य काम करिना काही अभिषेक देऊन येना कोणाची जिणी बी बदलना खाली आवाज एक करना मागीर वेता तितलें तो आसूंक जायची सोमी मेन प्रिचर जावंक जायची हांगासर सोमी सोड गरजेचे भाव भयणो कोणी तो व्हडलो ह्यो व्हडलो हे पर सोड आनी कितें चिंताप ते जावन आसा आनी सैतान हे पर आमच्या मतीन हाडची जावन आसा तो इल्लो बरें येता हे बरें येता हेजे लेगीत उलयना तेजे लेगीत ते पर न्ही भाव भयणो हांगा सोमी पळय कशें वावरून आसा पळय त्या पासून ती सामर्थ्य ही पदवी पुरा देवन येतले सोमी वावरूंक जायची कितें वाचले परतन ती आयकुया आनी सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्यान तांकां मेळांत भरती करून दिसान दीस सोमी तांचो संको वाडयतलो दिसान दीस सोमी तांचो संको वाडयतलो म्हळ्यार सोमी तांचे सांगता वावर तो करनासलो भाव भयणीनो सोमी आमचे सांगता वावर करतना आनी कितें उरबा तो नासतना आमकां कितेंच करूंक जायना आमी तेजे फुडें आयकला न्ही की जोवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी 3 कितें सांगता 5 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 कितें सांगता
वय हांव दाखवल हांव दाखवलं तुमी फांटे आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता हा. आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक कित्याक म्हजे वेळी तुमी कांयच करूंक शकना म्हजे वेळी तुम्ही कांयच कितेंच करूंक तुम्ही सकनात भाव भयण. खंयची सेवा जावन दी कितें तें जावन दी हांव नातल्या शिवाय ते तुमकां कितेंच तुमी करूंक जायना. निजा की ते धर्मदूताचें कृत्य आसा पळय थंय तुमी प्रस्तावांत वाचले जाल्यार ब्रदरान विक्रम ब्रदरान ते सांगले पवित्र आत्म्याचें कृत्य म्हणून आसा वैमू पवित्र आत्म्याची सुवार्थ ते जावन आसा. नांव कोणाचें नांव पडल्यार धर्मदूताचें कृत्य म्हणून घेवन आपोस्तलाचें कृत्य म्हणून आमी सांगता निजा की वावर कोण करना आसा पवित्र आत्मो करना आसा पळय. पवित्र आत्म्याचें कामच तशें बाबडे तो लिपून रावता तो दिसना तो गुटान आसता लिपून आसता पूण ताची कामां पळय एका मनशा मार्फत दिसून येता पळय तो मनशा मार्फत दिसून येता. आनी सकयल लोक तें हो मनीस म्हणून मनशाक घट्ट धरतात. सकयल लोक सुकून पडटा थंयसर बाबडे कितले बरें शिकवण कितले बरी प्रेझेंट वर्शीप कितले बरी साक्स न्ही तो कांयच न्ही ताचे भितर एकलो आसा पळयता ताका आमी मान दिवंक जाय. निजा की हांव संतोश पडटा थोड्या जाणां हांगा विणोवन तशें मागणे करतले आसात अर्घ दितले आसात. आमकां एक आत्मीक बापाय दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्घ दिता 4 भावांक दिल्ल्या पासून हांव तुमकां अर्घ दिता देण्याने भरलेल्या सेवा करतले जायते भाव भयणी तुवें आमकां दिल्ल्या पासून आमी अर्घ दिता म्हणून आमी मागता पळया तेन्ना तो देवाक ती महिमा वयता. मात्र पळया तांचेर देव आशिर्वाद घालता मात्र कोण मागतात पळया तांकां बी तो आनी किसडसर देण्याने भरतलो. आज जावंक पुरो ती हेरा पासून मागून आसात हेरा पासून तांणी अर्घ दिवन आसात फाल्यां एक दीस येतलो कोण पळय अर्घ दिवन आसा पळय तांकां देव विंचतलो आनी तांचे पासत आनी उरले कोण अर्घ दितले अशें जातालें भाव भयणीनो. आतां म्हजे तशें सांगता पळया थोड्या तेंपा पयले थोडे वर्सां पयले हांव पाद्रा पासत ब्रदरा पासत हांगा तुमच्या पासत हांव अर्घ दितलो हांकां दिल्ल्या पासत आदल्या ताणें सांगलें न्ही की पाद्रा भगत हांवें मेसेज करून सांगलें आसा तुमच्या काळारच हांव जल्मल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितलो हांव संतोश पावलो. आनी त्या पासत हांव दिसान दीस म्हणल्यार बरी हांव हांगा 7th आसल्या पासत हांव अर्घ दितलो. आतां पळया म्हजे पासत उरली हांगा तुमी थोड्या जाणां अर्घ दिवन आसात. आतां तुमी अर्घ दिवन आसात न्ही की आनी थोडो दीस वेतलो तुमकां देव विंचून हांगासर उबे करतलो आनी तुमच्या पासत नवे कोण मनशां आसा पळय तांणी तुमच्या पासत अर्घ दितले. ही अशेंच वेतले भाव भयण अशेंच आशिर्वाद देवन वेतले. कालचे आमच्या ऑफिसांत आमचे मॅनेजर नतले आतां 3 दीस रजेर आसा ती आनी ती केन्नाय काम रजेर गेल्ल्या टायमार तिचें कितें काम आसा तें म्हज्या माथ्यार घालपाचें आनी तिका दुसऱ्या कोणाचेर भरोसो न्ही ना तिचे म्हज्या माथ्यार घालपाचें हेणें आनी हांव बरें करून करता तशें कांय न्ही. मागीर निमाणें सांजेर एक काल शुक्रारा म्हणल्यार मस्त काम आसचें आमचें जाल्यार वेगळी जालें बऱ्यान जालें कांय किटपीट कांय नातलें बऱ्यान जालें. सुमार 7 की 7:30 ताणें म्हाका मेसेज घालून सांगलें बरें काम केलें रे रिक्सन ग्रेट जॉब म्हणून म्हाका मेसेज गेले. म्हाका पूण इल्लें खुशी जालें म्हळ्यार म्हजें काम न्ही तिचें काम तें हांवें केलें म्हाका खुशी जालें पूण तें खुशी काणून रावूंक ना. तक्षण हांवें जेजूक सांगलें जेजू हे तुजे वरी जाल्लें जावन आसा ही तुजी जाणवय जावन आसा ही तुजी देणी जावन आसा हे तुजें बोळ जावन आसा जाणवय बोळ घटय सकत ती सकत समजणी पुरो तूं दिवन आसे पूण मान तें म्हाका दिवन आसात हे मान म्हाका फावो न्ही तुका मान फावो म्हणून घेवन जेजूकच हांवें अर्घ दिलें बाबण. ते जेजूकच फावो तें आमकां न्ही ते मान केदेंकच आमी घेवंक नजो. हाचे पयलीं हांवें प्रेझेंट वर्शीप करतना हांगा 2 वर्सां पयलीं एक फावटी सांगलें तुमकां कोड आसा की ते रिवॉर्ड आनी रिकग्निशन म्हणून आमच्या ऑफिसांत हर एका म्हयन्यान तें आसता. सगळ्यांक कितें मेळटलें ते अवॉर्ड म्हाका एकल्याक मेळूं नातलें सुरू मागीर हांवें सोमेले की मागलें कित्याक अशें येता आसा म्हणून हांवें मागलें एकच हप्त्याने म्हाका फटाफट 2 कितें मेळ्ळे फटाफट म्हाका मेळ्ळे आनी मेळ्ळ्या उपरांत हांवें तें काणून रावूंक ना हे हांवें जेजूकच समर्पण दिलें जेजू हे तुजे वरें मेळ्ळें जावन आसा ही दुनिया अवॉर्ड तुकाच हांव समर्पण दिता म्हणून घेवन तातूंत एका हितून म्हजें नांव काण तातूंत जिजस म्हूण घाल्लें आसा म्हजें नांव उज्जून काण जेजूचें नांव घाल्लें बी आसा म्हळ्यार जेजूकच हांवें समर्पण दिलें. आनी हांगासर येवनी प्रेझेंट वर्शिपांत हांवें सांगलें पळया सांगून हांव परतून बेंगलोर गेलो परतें म्हाकाच मेळ्ळें ताचे उपरांत परतें मेळ्ळें मस्तपटी मेळ्ळें आसा सुमार 30 जाला आतां सुमार पळया न्ही आमी तें मान काण घेनासतना जेजूकच आमी ते पाटी दिता जाल्यार तें मान आमी कितें तें जावन तें संवसारीक कामा खातीर म्हणणे कोणाक कितें सांगलें बरें तूं वाचते बरें तूं गायन करते पूण कितें तें मान आमकां मेळटा पळया सोम्या हे म्हाका फावो न्ही हे तुका फावो म्हणून आमी सोम्याकच आमी दिता जाल्यार आनी की चड आनी चड तो देणी आनी आमकां भरतलो भाव भयणीन आनी की चड आशिर्वाद भरतलो. मात न्ही कोण पळया त्या पासून अर्घ येतात पळया तांचे ते खालतेपण तांचे ते नितळ मोन पळोवन घेवन तांकांय देव चड आनी चड देणी तो भरतलो तांचे नितळ मोन पळोवन घेवन नाजाल्यार उलटा करून पळयल्यार तुमकां कळीत आसा न्ही जर तर आमी तो मान मेळ्ळो म्हणून हांव हंकारी जाल्यार मागीर तो धरणेकी शेवटितलो दोनी करून ताका कळीत आसा किरकोळ्यांक उंच उबारंक ताका कळीत आसा आनी आपल्या काळजांत हंकार ह्या ओडपंचिंतल्यांक धरणी शेडूंक ताका कळीत आसा बाबडून देखूनच आमी केदेंकच तो मान आमी जोडचे न्ही. आतां आमी पाटी या तितून उतर आमी आयकुया 3री ओळ परतेन आमी आयकुया गणशास्त्र अवसर 12 आनी ओळ 3री ओळ आमी आयकुया. पूण मैजे सर मनशां प्रास खालतो जावन आसलो
सगळ्या संवसारांतच भोव खालतो मनीस तो. हांगा पळया मोयजे विशयान एक उतर बरयला तो सगळ्या संवसारांतच भोव खालतो मनीस तो जावन आसलो म्हणून. आतां हे संगत आसा आपल्या देवाक कळीत आसा पूण हांकां दोग जाण कळीत आसा की हारोनाक कळीत आसा की मिर्यामाक कळीत आसा की ह्या सगळ्या इस्रायल लोकांक कळीत आसा की ना कळीत ना. आमी चुकून पडटा हांगासरच भाव भयणीनो आमी कोणा विशयांत आमी वायट उलयता पळया जावंक पुरो तो देव म्हाका खालतो आसा. देवान ताका आनी चड आनी चड लागीं तो आसा. देवाक चड लागशिल्ल्यान तो आसा. देवाच्या चड एकवटान तो आसा. आमकां कळीत ना. आमकां कळीत ना आसूंक पुरो. आमकां कितें भायलें रूप मात्र पळयता वय मनशान केन्ना पळोवचें भायलें रूप मात्र देव केवल काळीज मात्र पारकिता. ताजें पुरो उणेपण या कितें म्हळ्यार कश्ट दूख तो कितेंय ताका जिणेंत बरें जावन दी वायट जावन दी हर एकाकी तो देवाच्या पांयतळांत तो वेतलो आसूंक पुरो. हांकां कळीत ना. आमी जायते फुडें अशींच चुकून पडटा बाबा हाजे लेगी मात्र उलयता गी आमचे लेगी उलयना गी आमचे मागीर तो आयकूंक ना गी म्हणून. एक दाखलो हांव तुमकां दिता जाल्ली घडीत हे जावन आसा साबार तेंपा पयले. तो एकलो भाव हांगासर मागणेक घेवन आसलो आनी हांगा गी पोरणे हांव म्हाका कळीत ना पूण हांगा रितीन तो आसलो. साबार तें पयलां मागीर येवचें बंद केलें. बंद केल्या उपरांत पाद्रा वयशांत पुरा वायटच उलोवचें आसलें खंय केन्ना बी वायटच उलोवचें आसलें खंय. मागीर साबार तेंप जाल्या उपरांत तो मागीर पिडेन पडलो. ताका हे जाल्लें दिसता पॅरालायजी काले जाल्लें म्हणून आयकल्लें. तशें केलें की पिड्यान तो पडलो ओटो काले की मारेगा पिड्यान तो पडलो. मागीर ताचे उपरांत ती 7 वर्सां तो वडवडलो खंय 7 वर्सां. तशें मोरूंक कितें तशें जिवूंक कितें बरोय जावना या जिवी वसूंक ना. पळय देवाचो क्रोध म्हळ्यार अशेंच भाव भयण ते एक कडेन बरयल्लें आसा. देवाचो क्रोध एक देंवता म्हणटना हांव पळया ते कशें गे म्हणल्यार तशें जिवूंक नाका मोरूंक नाका तसले एक संदर्भार आमी येता. ते देवाचो क्रोध म्हळ्यार तशें वेगळी मोरूंक मारात ह्या गुणी जायनात. असले एक पिड्यान तो पडलो. मागीर कोणान एकल्यान सांगलें खंय तूं त्या ह्या जाका अशें उलयतलें सायबा जाल्यार बोक्साणें माग आनी ताका वचून ताका तापोवन घेवन कितें मागणें गिगणें काले कर म्हणून घेवन काले सांगलें आसूंक पुरो. मागीर ते ह्या जाका म्हळ्यार पाद्राबाक आपोवन घेवन मागीर पाद्राबा वचून मागणें केलें. मागीर वचून पाटी येयल्लो उपरांत थोड्या दिसांनी तो समाधान तो सरलो की थोड्या दिसांनी. तशें पळया देवाच्या सेवका विरोध आमी रावतना भाव भयणीनो जावंक पुरो सेवक बोगसिता पूण देव बोगसिना. देव मागीर ताजें स्टँड घेतना आसा पळय सेवका खातीर तो उबें रावतना पळय मस्त भिरांक पडटा तो उबें रावता भाव भयण. मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें भयंकर भिरांकां तो उबें रावतलो. सेवक सयती बोगसितलो पूण देव बोगसून सुना. देखून केदीं कसो आसा पळय कोणान तुमकां आपण दिला कोणान तुमकां ती मागणी दिला तांचे विरोध आमी केदींच उबें रावंक ना. म्हज्या अभिषेकताक हात लायनाका म्हणटा देवाचे वता केदींच हात लावंक ना तांचे विशयान आमी उलोवंक ना वायट उलोवंक ना भाव भयण. हें जाल्लें घडीत तांचेच हाताखाल मागीर येवंक पडटलें. ताजे लगीत येवन मागीर बोक्साणें मागूंक पडटलें. देखून आमकां कळीत ना तो देव म्हाका कितलो खालतो आसा कितलो सादो आसा आमकां कळीत ना. आमी चिंता म्हाका मागल्यार मेळटा ना पुरापटी मेळना पुरापटी मेळना. थोडे पेटी मागीर ताणेंच हात दवरन या कोणें विसला पळय ताणेंच हात दवरून मागीर मागायचे पडटले. ते जाल्ले घडीत आसा. मागीर आमी आयकतले मुखार पूण ही आमी मुखार आयकुया 4 तन आमी मुखार आयकुया. मागीर देव कितें म्हणटा पळया. तक्षण सरस्परान मोइजेक आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें तुमी तेगाय जमत ते तंबाक येया. तीन तेगाय गेली आनी सरस्पर एका कुपाच्या खांब्यान देंवन आयलो आनी तंबाच्या दारा लागीं येवन रावलो. ताणें आरोनाक आनी मिरियामाक आपयली आनी ती दोगांय मुखार आयली. सरस्परान म्हळें आयका म्हजी उतरां. तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनान म्हजी वळख करून दितां. ताचे कडेन हांव स्वप्नांत उलयतां पूण म्हज्या सेवका मोइजे कडेन तशें न्हय. पूण म्हज्या सेवका मोइजे कडेन तशें न्हय. सगळे म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणेसो. तो म्हाका चड पातयेणेसो. ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. ताजे कडेन पळय देवाचो संबंध ताजे कडेन कशें आसा आनी हेर प्रवादी कडेन कशें आसा म्हणून तुमी चिंतून पळया. दोनी सांगते हांगासर आसा. थोड्या लेगी हांव दर्शनान उलोवन आसा या स्वप्नान उलोवन आसा पूण ह्या सेवका लेगी हांव मुखामुखी उलोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार मोइजेचो संबंध तशें आसले भाव भयणीन. तो देवा लागीं तितलो लागीं तो आसलो. तेणा सांगलें न्ही की हर एका घडी आमी देवा सांगता आमी चड आमी वेळ दिता जाल्यार हर एका सांगते आमी ताका उलो मारतलो आमचे संबंद बरें जाता. आतां तांकां मात्र देवाच्या संबंदान रावंक जाता आमकां रावंक जायना ना तशें न्हय. तो वेळ तो मान तो जागो या आतां कितें परिस्थिती कितें तें जावन दी ताणें जावंक पुरो चड वेळ देवाक दिला. आमी तशें दिवंक नात. आमी उतराक पळया तुमी तो आतां चिंतून पळया. आतां तुमी साबार वर्सां कितें तुमी काम करनासत. आतां दाखल्याक ड्रायवींग म्हण चिंता. ड्रायवींग बरें कळीत आसल्या हांगा साबार लोक आसात. आतां गाडी स्टार्ट करचे पयले आमी मागणें करता म्हळ्यार थोड्यां करता सांग पुरो. पूण आतां म्हाका बरें ड्रायवींग येता म्हणून चिंतलो मनीस ताका तो एक दीस मागणें केलें म्हाका ड्रायवींग येता न्हय गी आनी कितें मागणें करीची. तातूंत तो ड्रायवींग क्लासीक वयता ना
उतराक जेजू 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 म्हणून गाडी सोडला वय मू ब्रेक घालताना गिअर चेंज करताना उतराक जेजू इंटरव्यू घेताना कशे भिवन येतात जेजू ये असं की दिसा नाही खंय असे कसले भियान आमी वेताले पुढे काम मेळ्ळा उपरांत काम परत शिकला उपरांत आतां म्हाका काम येता आतां कित्याक मागणें असले चिंता धरून साबाजान जीवन आसतात आमकां आतां गरज ना म्हणल्यार बरी आतां जेजू नासतना करूंक आमी शकता म्हणल्यार बरी येता आमी देवा सांगता असलो संबंद आमी होगडायता जावंक पण आमकां काम येता ड्रायव्हिंग येता रायडींग येता या पुरा आमकां येता पुरा काम येता जाल्यार आमी जेजू आमी मजत मागता जाल्यार जेजू चिंता पळय म्हजें पूत म्हजो धूव पळय ताका आनीकी तो म्हजे सांगता ल्हान सांगते कशें तो वांटून घेता पळय म्हणून तो आनीकी चड संतुश्ट जाता आनी तेन्ना तो संबंद घट जाता भाव भयण उतराक आतां मनशाचे संबंद तशेंच न्ही गी तुमी घडे कोणाला उलयते रावतात फोन करते रावतात मेसेज करते रावतात सगळे कोंकते रावतात ते सांगात इल्ले संबंद बरे उरना गी घडे उतराक बरे या वायट कितें ते जावन दी संबंद बरो जावचे अशें न्ही गी तशें देवा लागीं बी संबंद तशेंच बरे जाता भाव भयण तशेंच बरे कशें ते जावन आसा देखूनच मोयजे म्हजे ते लेगीत हांव मुखामुखी उलयला पूण ताजे विरोध तुमी राववा नाका म्हणटा मुखार कितें सांगता ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी आसा तशें न्हय ओपाऱ्यांनी पळय न्हय ओपारांनी उरल्या लेगीत ओपाऱ्यांनी उलयता पूण ते लेगीत हांव आसा तशें हांव उलयती आसा आनी सरेस्परस रूप तो देखता तर म्हज्या सेवका म्हजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें कशें धैर्य मेळ्ळें पळय कशें धैर्य मेळ्ळें म्हणजे सेवका विरोध उलोवन तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें ते बी भावार्थी लोकच ते काही अनुभवार्थी न्ही देवाची वळख नासले लोक न्ही तो बी सभेंत असले लोकच ते जावन आसा कशें तुमकां धैर्य मेळ्ळें देव तांकां इसारते आसा सेवकांनी इसारना ह्या देवाचो कोणी मनीस तुमकां इसारिना खरें सारेच देवच तुमकां इसारता कशें तुका धैर्य मेळ्ळें आज जायते लोकांनी अशेंच होगडून घेतला भाव भयण सेवका विरोध ह्या विंसून काडलेल्या विरोध उलोवनच जायते आज होगडून घेतला पूण मुखार कितें जाता आमी आयकुया देखून सरेस्परसो राग तांचे विरोध पेटलो सरेस्परसो रागच तांचे विरोध पेटलो तो थंयच गेलो आनी तंबा वयलें कूप पयसरतस मिरियाम थंय खोडकार जावन उबी आसली पळय देवाचो आतां क्रोध कशें देंवन येयलो पळय राग कशें देंवन येयलो पळय देखून कोणी तो देवाचो सेवक आसूं दी आमी चिंचे नाका एकलो वस्कत आसा ताजे विशीं उलयल्यार कांय जायना ह्यो तो सामर्थ्य नासल्या विशयान आमी वयचे नाका पूण एकलो अस्कत आसा ताजे विशीं उलयल्यार कांय ना भाव भयण तो देवा पासून केदारा पर्यंत उबो आसा पळय तो देवाचो सेवक तो जावन आसा मातेवाचो वांजेल अवसर 23 आनी ओळ 1 ते 3 कितें सांगता मातेवाचो वांजेल अवसर 23 वर्सेस 1 to 3 कितें सांगता आमी आयकुया उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो शास्त्री आनी परिजीव मोइजेचे बसकेर बसून आसात देखून ते तुमकां सांगतात ते सक्कड तुमी करा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा ताणें सांगता ते सक्कड तुमी करा आनी कितें शिकयतात ते सक्कड तुमी पाळा पूण ते करतात तेच परी तुमी करिना पूण ते करतात पळया ते परी तुमी करिनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात आपुणूच करिनात आज जायते लोकांक येत समस्या न्ही गी हे सांगतात मात्र करिनात म्हणजे जायते लोक उलोवंक गेले न्ही गी पळय जेजू कितें सांगता पळया ते करतात न्ही गी तांकां हांव पळोवंक येता पूण तुमी ते पाळोवंक आसा तुमी ते शिकूंक आसा तुमी ते करूंकच आसा देखून मुखार आमी आयकुया थंयच गणशास्त्रान मुखार आमी आयकुया देखून सरेस्परसो राग तांचे विरोध पेटलो तो थंयच गेलो आनी तंबा वयलें खूब पयसरतस मिरियाम थंय खोडकार जावन उबी आसली हिमा परी ती धवी जाल्ली आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी खरेंच ती खोडकारण जाल्ली मुखार आरोनान मोइजेक म्हळें आतां पळय मोइजे लेगीत आरोन म्हणटा म्हज्या धनिया आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां ख्यास्त लायनाका पळय आतां कशें सांगता म्हज्या धनिया म्हज्या राया पळय कशें आतां मान येयलो पळय पहिले हांव तूं एकच तुज्या लेगीत उलयला म्हज्या लेगीत उलयला तूं हांव एकच देवा मुखार आमी सामान पळय आतां कशें धनी म्हणून उतर येयले पळय न्ही गी थोड्यांक ते सांगूंक नाका न्ही गी कशें तो आत्मीक बापाय पळय आनी उतर आसा न्ही गी पळय धनिया म्हजे बसत माग पळय आतां मोइजे मागता मागला रे देव कितें म्हणटा मुखली वळ आयकुया आतां आपले आवयच्या गर्भांतली भायर येतना अर्दें कुसुल्लें मांस आसलेले एके राक्षिणीनी भशेन तिका जावंक सोडिनाका मोइजेन सरेस्पराक उलो मारलो हे देवा हांव तुका प्रार्थिता दये करून तिका बरी कर तेन्ना सरेस्परान मोइजेक म्हळें आपल्या बापायन तिच्या तोंडार तिंपी उडयल्ली जाल्यार ती 7 दीस लजेन भितर बसती देखून तिका 7 दीस शिबिरा भायर घाला आनी उपरांत ती भितर येव 7 दीस तिका शिक्षा दिली 7 दीस शिबिराच्या भायर तिका दवरा म्हूण सांगता कळोवन दी एका कित्याक ही पिडा म्हणून सांगता कळोवन दी पळय देव बक्षिना बाबा तक्षण बक्षिना शिक्षा दिता आसता तो
आणि देवाच्या सेवका पासून तो उबे रावतना मस्त स्ट्राँगली बोल्डली म्हणल्या बरें तो उबे रावता मस्त भिरांक उबे रावता देखूनच आमी तो दाखलो दिले ते याजाक सामर्थ्य असले आसूं दी या अस्कत असले आसूं दी देवाच्या माना खातीर ते उबे रावले जाल्यार कोण ते आसूं दी तांचे विशयी आमकां नाका भाव म्हणून बिलकूल आमकां नाका कोणी आसूं दी हाचे पयलीं हांवें एक फावटी सांगलें न्ही की आमचेच पडकण त्या बस स्टॉपार जाल्ले गजर 6 वर्सां पयले एकले अनुभवतन व्हडले सांगले की ಏನಾಗುತ್ತೆ ಗುರುಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಿದರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಶಂತ सांगले की जायते लोक थंयसर असले बस स्टॉप म्हणल्यार कळटा की पब्लीक प्लेस ते ಏನಾಗುತ್ತೆ काल येता गुरुगळा विशयान उलयल्यार काल येता ह्या जाका आमचे ह्या जाका तो दुरस्तो नासलो ते सांगून तिसरेच दिसांनी ताका हार्ट फेल जावन सरलो साकटांक कळीत जाल्यार कितें जाता सेवका विशयान उलयल्यार सेवका विरोध उलयल्यार आमकां नाका भाव भयणीनो देवा खातीर ताका बी तो झरती करता ताका बी तो देव सोडटा म्हणून तुमी कशें जेल्यार जाता म्हणजे जायना तांकां तो धरता भाव भयण पूण आमकां ते पदवी अधिकार आमकां ते दिवंक ना भाव भयण आमी कितेंच उलोवचें न्ही देखूनच मागीर ते दाखलो हांवें दिले मुखार कितें जाता मिरियमाक 7 दीस शिबिरा भायर घाली ती पाटी येसर लोक मुखार गेलो ना उपरांत लोक अजेरोतावन भायर सरलो आनी फारानाच्या अरण्यांत तांणी तंबू मारलो देखूनच आमी अभिशिक्ताक हात लायनाका म्हणटा किर्तनाचो बूक अवसर 105 आनी वळ 15 कितें सांगता किर्तनाचो बूक अवसर 105 आनी वळ 15 साम चॅप्टर 105 वर्स 15 कितें सांगता म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करी म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेच वायट करिनाकात कित्याक वायट करिनाचो ते बी सांगला आदल्या हप्त्यान आमी आयकले निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वळ 20 आनी 20 आनी 1 कितें सांगता एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 to 21 पर्यंत आमी आयकुया कित्याक तांकां मान दिवंक जायची एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 पर्यंत ताचें उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायलें तें सगळें करशात जाल्यार एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 गी तुमकां वाटेर राखचे खातीर तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो ताका मान दिवन चला आनी ताचें उतर आयका ताका अविधेय जायनाकात अविधेयपण तो भोगसून सोना कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा त्या देखून ताका हांवें विसल्यार म्हज्या माना खातीर ताका उबें केला त्या देखून कोणी तर जावन दी म्हज्या माना खातीर हांव निज सांगता आतां तो ह्या जाका विशयान जावन दी तेन्ना पयले बी एकलो ह्या जाका आसलो म्हाका ताचेर कितें राग आसले म्हाका त्या दिसांतल्यान आसा पळय ह्या जाकांक पळयला म्हाका जायनातलें उक्त्यान सांगता 6 वर्सां पर्यंत आपणे दवरलो गेल्ले एकल्यागे पळयला म्हाका जायनातलें तांचे बेसांव घेनातलो ना तांचे मुस्करी पळयनातलो ह्या तांकां मान हांव दिनातलो असलो मनीस हांव एक्चुअली मान ताका दिनातलो मागीर हांगासर येयल्या उपरांतच पाद्रावाचे शिकवण परत देवाची तरफ आयकल्या उपरांत ताचे उपरांत खंयचो ह्या जाग तो आसूं दी कोणी तो आसूं दी जाल्यार की अभिषेक आसा गी ना गी म्हाका ते फरक पडना पयलो आसून जाल्यार की बेसांव घेता कोणी तो ह्या जाग आसूं दी खंयचे ह्या जाका विशयांत म्हाका कांयच ना कोण कितें आसूं दी पूण जावंक पुरो तांच्या हांतून हांव ना तितलेंच हांगासर आमच्या म्हणजे आतां भुरगे शिकता न्ही त्या आयज कालांत ती एकलो ह्या जाक आसा ताका हांवें सांगून धाडलें बेसांव घेवचें म्हणून ताकाच मागीर हर एक पिढी त्या ह्या जाका म्हणटा जाल्यार बेसांव घेता हांवें बेसांव घेतला तरणाटो तो चड प्रायज ना जाल्यार तांचे लागीं हांव बेसांव घेता खंयचे ह्या जाका विशयान जावन दी या तुमी तुमच्या फिरगाजेंत ह्या जाका आसात गुरकार आसात प्रतिनिधी आसात तांकां सांगता की तो एक मान फावो भाव भयण हाचे पयलीं तुमकां सांगला न्ही की रायाक विंसला जाल्यार रे देवानूच विंसला अधिकारांक विंसला जाल्यार देवानूच ते विंसला ते अधिकार वयत आनी दिल्ल्या शिवाय कोणाक ते मेळना भाव भयण कोण तो आसूं दी कितें ते आसूं दी पूण तांचे लागीं तो डील करता अनेक उतर आमी आयकुया जॉबाचो बूक अवसर 40 आनी 2 आनी अवसर 7 कितें सांगता जॉब चॅप्टर 42 वर्स 7 कितें सांगता जॉबाचो बूक अवसर 40 आनी 2 आनी वळ 7 कितें सांगता सरेस्परान जॉबाक ही उतरां सांगल्या उपरांत सरेस्परान तेमानाच्या एलिफजाक मुळे म्हाका तुजो आनी तुज्या दोगां इश्टांचो राग आयला कित्याक म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तें उलयलो म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तें उलयला ते परी तुमी उलोवंक नात म्हणटा पळय देव आतां देव तांकां आतां कशें झरती करना आसा पळय ह्या तनकी करना आसा पळय कशें तुमकां धैर्य मेळ्ळें म्हज्या सेवका विशयान उलोवंक म्हणून पळय जॉबाचो बूक तुमी साकटांनी वाचला आसूंक पुरो वाचला सुरूचे 2 अध्याय तुमी सारके वाचले जाल्यार तांकां 2 पटी सांगले आसा जॉबान देवा विरोध कसलेंच वायट या पाताक करूंक ना म्हूण सांगले वय मू ह्या विज्ञानी अनवरांनी जॉबान तेज्या देवा विरोध पाताक करूंक ना म्हणून 2 पटी बरयल्ले आसा पूण तिसरे अध्याय तुमी वाचून पळया केन्ना ते एक जाण इश्ट ताका मेळूंक येयले पयल्या अध्यायान तो सांगता
थंयसर बरयला जॉब आपल्या जल्म दिसाचे शिराप घालता. हेंचे उलोवणे तशें असले भाव भयणीन. ताका आसा पळय असले तांचे सातकी कितले भुरगीं असले, भुरगीं मेले, जानवरां मेले, तो पिड्यान पडलो, कांय ताका फरक पडना. हे तेग जाण येवन घेवन तांचे लेगी उलोवंक सुरू केलें पळय. ते उलोवणे वरवीं ताचे कशें तो उपराटलो, या तो डेजेस्पर जालो गी, या समाधान होगडेले गी, या सैर बेर जालो, कशें तो हे जालो पळय. देवा विरोध मागीर तो शीण उलोवंक सुरू करता, हुरपुरोवंक तो सुरू करता. हेंचे उलोवणे वरें भाव भयण. आज उलोवणे वरें कितें सकट वायट जावन आसा म्हणून आमकां तें कळी जायना. कोणा विशयी जावन दी आमी आसा पळया, हेरा विशयां उलयतना आसा पळया, ताजे विशीं आमी वायट उलोवंक नजो भाव भयण. देवाचो 500 उपदेश वयमू जेवशे मरे नाका म्हणलें. 500 उपदेश जेवशे मरे नाका. जर तर आमी हेरा विशयांत कितें म्हणी वायट उलयता जाल्यार ते एक जेवशे मारला बरीच. आमकां तलवारी नाका, सुरी नाका, या तलवार गन्न पिस्तूल कांयच नाका. हेरा विशयांत आमी कितें म्हणी वायट सांगूंक घेना. आतां चिंता, 2 जाणां बरे कान आसात, तिसऱ्या एकल्याक आनी एकल्या मनशाक पळयल्यार जायना, एकल्या सांगता संबंध बरो आसा. आतां हाणें कितें करचें जाणात गी, एका येवन सांगचें त्या विशयांत आनेकला कोणा तो बरें आसा पळय ताज्या विशयान कितें कितें वायट सांगूंक घेना, तो तसो असो अशें तशें तशें म्हणून ह्या मनशाच्या काळजांत ते द्वेशाचे ती कितें म्हणटा वीक घाल्ले शिवाय तांकां सोडिना. थोड्यांक असले एक दुश्ट सकत तांचे थंय आसात थोड्या थंय. आतां तांचे मदें संबंध बरो आसा. आतां 2 जाणां मदें संबंध बरो आसा, तिसऱ्या एकल्याक ते पळयला जायना, एकल्याक पळयला जायना, एकल्याक तो बरे संबंध आसा. आतां कोणा सांगता बरो संबंध आसा पळया, ताजे लेगी येवन आनी एकल्या लेगी कोणा लेगी संबंध ताजे ताणें होगडेला पळया, ताज्या विशयान कितें ते वायट सांगून हाणें ताज्या विशयान तो द्वेश करचे वरेक ही थोड्यांना सोडिनात भाव भयण. एका म्हणटा जीवशे मरचे म्हणटा. हे काम केलें कसं देवाक ते मानवना आनी देवाचो शिरापी देंवन येता. एक 500 वर्सां पयले म्हजे आनी जॉयलनाचे काजार जाल्या टायमार त्या वेळा फाल्यां काजार जाल्यार आयच्या एक दिसा राती पयले 2 जाणां भयणींनी जॉयलना लागीं म्हज्या विशयान कितें ते वायट प्रसंगले. तांकां म्हजी कांय व्हडली कांय वळख ना, इल्लेशी वळख, नांव गांव पर इल्लें वळख आसा, पूण सड्ड कांय म्हाका वळख ना, तांची म्हाका वळख ना, तांकां म्हजी वळख ना. पूण ताणें सांगलें आसा खंय एक तो कित्याक तुका ताजें तोंड पळय तांकां कळना की तो एकलो हंकारी मनीस, रागिश्ट मनीस, ताजे सांगता तुका जेवंक जायना, बाळोवंक जायना अशें म्हणून नाका जायले पुरा सांगून दवरलें. आनी कितें जालें गे म्हणल्यार मागीर काजार जालें वय ताच्या उपरांत हाचे पयलीं सांगलें आसा काजार जालें सुरू एक 3-4 या 6 म्हयने आसूंक पुरो. सुरूचे 6 म्हयने सारके नासले आमचे मदें. केन्नाय उतराक झगडे, आर्ग्युमेंट, आनी ताणें उठून आवयच्या घरा वयचें, रावंक जायना म्हणून मस्त पुरो जाल्लें आसा सुरूचे 6 म्हयने. म्हाका कळीत ना अशें कित्याक जाता आसा गे म्हणून. हांव सोम्या लेगी मागूंक सुरू केलें, हे तुज्या योजना विरोधपणी हांव गेला गी, तुका खोशी नातलें गे, कित्याक कशें जाता आसा, कित्याक कशें जाता आसा, तुवेंच दाखयल्लें न्ही गी, हे तुज्या पांयातलाच म्हाका मेळ्ळें न्ही गी, अशें पुरो हांव चिंतून आसा. हे पळयल्यार हप्त्याक म्हणल्यार बरी राग करता, हे करता ते करता. पयलें म्हाका ही गजाल ताणें म्हाका सांगूं नातलें, अशें जाल्लें पयलें म्हाका सांगूं नातलें. साबार तेंपा उपरांत म्हाका ताणें सांगलें अशें म्हाका 2 जाणां तुज्या विशयान मस्त वायट सांगलें आनी ते वायट हांवें घट्ट धरलें. ताणें सांगलें पळोवन हांवें सत मानलें, देखूनच हांव तुजे लेगीत झगडे करतलें, तुज्या विरोध हांव रावतलें म्हणून मस्त पळय ताणें मागीर म्हाका ताणें सुमार तेंपा उपरांत सांगलें. पळय आनी ताणें म्हज्या विशयान कितें कितें वायट सांगूंक म्हजी सारकी वळख ना, कांयच ना. आनी हे पुरा म्हाका कळीत आसा, हे पुरा देंवसराचें काम म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा म्हाका म्हजे पती मेळ्ळे ह्याच जाग्यार, म्हजे रेस्पेर जाल्ले बी ह्याच जाग्यार, आनी देवाच्या सेवकान आमचेर रेस्पेर आशिर्वादीत केल्ले. आनी हे नांव पाठ करच्या खातीर आमी तांकां सांगलां न्ही की जेवीच्या पांय देला म्हाका ती स्त्री मेळ्ळी म्हणून हांवें जायते फुडें अर्घ दिला, साक्ष दिल्ले आसा. ती साक्ष पाठ करच्या खातीर ते देंवसरान जायते प्रयत्न केल्ले आसा, जायते. हांचे मारिफत जावन दी तेन्ना पयले संबंद आमचे सैरीक तुटून कितले लोक येवंक ना, कितले जाणांनी ते प्रयत्न केल्ले ना. थोड्या कुटुंबाची सैती आसली तंतून सारको न्ही, हेंचे कुटुंब सारकें ना म्हणून कितले लोकांनी आमचे विरोध नांव पाड करून संबंद तुटूंक प्रयत्न केले. ताचे उपरांत ती काजार जावचे पयले ह्या दोगांनी प्रयत्न केले. तुमी पाती येवचे नात, काजार जाल्ल्या उपरांत ह्या जाग्यार थोड्यांनी आतां ती नात देखून हांव सांगता. ताणें सैती मागीर म्हजे विशयान नाका जाल्ले परस सांगूंक घेना आमचे मदें झगडे करूंक ताणें प्रयत्न केल्ले बी आसा. हांगासर येवनचे सैती देखून हांव थंय उतर दिता आपल्या मस्त रूडली हांव दिता त्याच कारणां खातीर. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आसा आपल्या महापातकी आसून दी तो मनीस, ताका हांव सोंसून व्हरता, कपटाक म्हाका सोंसून व्हरूंक जायना. देव तशेंच, देव कितलोय महापातकी तो आसून दी ताचेर थोडलो पातकी नातलारी होण ना, ताका देव सोंसून व्हरता. पूण ते कपटी आसात पळया ते फारीजेव बरी पुरा ते करे गिळटात, किमास घालतात पळय, तशें करता पळय, तशें जाल्यार पळयतना म्हाका राग सरचे इतलेंच.
देखून थंय इल्ले बोडले इल्ले रुडले हांव उलयतात इतलेच तांकां पण तुमकां न्ही सगळ्यांक न्ही निजाकी हांव जाणा ह्या जाग्यार देवाच्या मोगान भरले देवा खातीर त्या करतले बी भाव भयणी हांगासर आसा तांचे पासून ते राग न्ही हे कपटीपण आदातात पळया देखून हांगा थंय पिटे अशें उलोवचें कित्याक म्हळ्यार अशें प्रकार केल्ले तांणी आसत आनी तांकां कांय बरेंपण जावंक ना ते दोग जाण भयणीचें नांव पाड केल्लें पळया आमचे मदें फूट घालूंक पळयल्लें पळया तातूंत एका भयणीचे एंगेजमेंट जावन मागीर तुटून गेले एंगेजमेंट जावन तांचे 6-12 वर्सां कितें तांचे बॉयफ्रेंड कोण आसलो कितें 7-8 वर्सां तांणी मोगार आसले काजार जावनचेर आसले एंगेजमेंटूय जाल्ले आनी 2 म्हयने कितें काजार आसा म्हणटना तुटून गेले तांकां बी कांय आमकां बायबलान सांगूंक ना गे आमी हेरांक फोन खणतना आमचे पासून हेरांक दुसरे कोणी फोन खणिनात की तो दादलो ताका सोडून घेवन गेलो की म्हाका हेजे सांगता रावंक जायना मागीर दुसऱ्या स्त्रीया पाटलांतून गेलो की आनी एकल्याचे बी मागीर ब्रेकअप जाले मागीर थोड्या उपरांत सामान जालें मागीर ताका काय सुमार मदें खातीर कश्ट जाल्ले आसा तांकां काही बरेंपण जाल्लें हांवें पळोवंक ना या म्हजे विशयान उलयलें जावन दी या आमचे निमती पात्रां विशयान कितें वायट उलयलें हांवें सांगता की म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां देखून हांव शिकोवन दिवन आसा आमी ह्या पथकांत आमी पडचे नाका म्हणल्या खातीरच देखून आदल्या हप्त्यात हांवें ते अखेर करीचे आसले पूण आजय पळयतात म्हाका प्रेरण ते आज परतन येता उलय म्हणून आमी ह्या पथकांत पडचे नाका ते संवसारी मनीस कितें उलोवन दी भाव भयणीन तांकां ते देव झरती करता तांकां कांय बरेंपण जाल्लें ना आनी कोण ताजे उपरांत ते संबंद तुटूंक पळयले तांकां सांगता की देवच आड रावंक घेवन कित्याक म्हळ्यार ताणेंच जोडलेले ताणेंच ते सांबाळून व्हेला भाव भयण आज पण ताणेंच ते सांबाळून व्हेला कोणाय वरवीं कांय वायट सांगूंक घेवन मागीर ताजे उपरांत ते म्हाका जायते सांगतले म्हाका निजाकी आसा पळय तुजेर म्हाका कांयच ना आतां निजाकी बरें कन्न आसा पूण पयलें कित्याक अशें जातालें मागीर तांची उतरां हांवें आयकल्ले आनी MSW करतना बी थोडे अशे ते सांगता शिकतले थोडे चेडे आसले खंय ताणें बी सांगतले खंय तूं हांगा आसा तो बेंगलोर आसा तुका गोत्तू ना चेडांची सवय तुमकां गोत्तू ना तो तें चेडो मजा मारना आसा तूं हांगा आसा तूं ताका मोग करते म्हूण ते अशें प्रमाण नाका जाल्यार परत सांगूंक घेवन हे म्हणजे झगडे करचे मेसेज करिना कॉल करिना अशें प्रमाण मेसेज झगडे करचे आसले तुमकां थोड्यांक ते इल्ले गरज पडूंक पुरो आमी दुसऱ्यांचे आमी आयकतना पळय पाद्राबान जायते पटी ते शिकोवणे सांगले आसा घोव आनी बायल म्हळ्यार 2 कातार आसले पळय तांचे मदें आमी केदिकच पडूंक ना जो मागीर आयका लागीं केदिकच पडूंक ना जो भाव भयण अशें ते जाता मागीर दुसऱ्यांचे आमी कुटामस आमी विभाड करूंक आमी वेता पर आमच्या आमी पडूकण गेल्ल्या म्हजी मम्मी बी सांगते आसली म्हळ्यार आमी थंय आसतना थंय आमच्या शेजाऱ्या विशयान पळयल्ले म्हळ्यार सुमार शेजारी आसले आतां समाजान नात दुसरे गांवांक ती गेलात पण थोडे विशय मम्मीन म्हाका उक्त्यान सांगले एकल्यांचें नांव म्हाका सांगलें कितले म्हाका येणी पुरा केंडून म्हळ्यार म्हज्या मतीन ती वीक घालन कोणा विशयान तांचे विशयान हांचे विशयान म्हाका राग हाडयशे तांचे लायक झगडे करयशे मस्त पुरा विशय पूण पयलेचे पळय तेणें इल्ले उडास काडले ती एकली माय आसली ती आतां सरला एक फुडें उदकाच्या विशयाक ती मायकच तिणें लोटून गेल्ले म्हणजे रागान झगडेकान घेवन तिका लोटून गेल्ले मागीर सुमार तेंपा उपरांत हांव रेतीर गेल्ल्या उपरांत मागीर तेजे लेगीत वचून हांवें बोक्साणें मागले आनी बोक्साणें मागतना ती मायन म्हज्या मम्मीक सांगलें की पुता हांव तुका वळखता तुजें घराणें तशें न्हय तूं निजाकी बरेंच चेडूं तूं असले चेडूं न्हय म्हाका कळीत आसा पूण तुका कोणानय शिकयला कोणान तुका नाका जाल्यार तुज्या मतीन घाला ती वीक घाला ते नाका जाल्यार पुरा म्हज्या विशयान तो वायट सांगून त्या दीस तूं उसांबळ जाल्ले तुका उसांबळ करिल्ले दुसऱ्यांनी मागीर मम्मीन ते उडास काडले मागीर मम्मीक हांवें सांगलें पळया देव आसा पळय तुजेय काळीज पळयता आनी कोणा तुका उसांबळ करायला पळय तुज्या विशयान तुजें नांव पाड करूंक पळयलां पळय तांचे काळीजय पळयता देखूनच आसा पळय एक कडेन उतर बरयल्लें आसा तूं तुज्या दुस्मनाक सोंसशी जाल्यार तो तुमकां मेळचो ना म्हणून तशें तांकां थोड्यांक गत करून घाला देवान म्हणून तुजे दुस्मान एका काळार तुजें नांव पाड करूंक पळयल्लें न्ही गी तुजें नांव पाड करूंक दुसऱ्या सांगता संबंद पाड करूंक पळयलें न्ही गी तांकां तूं आतां सोदल्यार ते तुका मेळचें ना एक वांट्यानी येयल्ले ते 7 वांट्यान थोडे निजा कितें थोडे खंय आसात म्हणून आमकां कळीत ना कित्याक देवान तांचे काळीज पळयल्ले की तांच्या काळजांत कितें आसा आनी म्हज्या आवयच्या काळजांत कितें आसा देखूनच ती आज बऱ्या जाग्यार आसा भाव भयण ती बऱ्या जाग्यार नात कोणा नांव पाड केल्लें पुरो आमी कोणाचें आयकूनच आमी अशें पुरो जाता भाव भयण पूण आमी विसरात देव आमची काळीज पळयता मागीर म्हणजे हर एक शिकोवणांत कितले शिकोवणे म्हाका दिला रे परत्यान घुवन म्हणल्यार बरी एक उतर हांव सांगताच देव आमचे काळीज पळयता आमचे काळीज पळयता दुसरें कितेंच ताका नाका आनी तो आमचे काळीज मात पळयता भाव भयण आमी कितले बरी सेवा करून दी कितले बरे गायना करून दी कितले आमचे आस्त बदीक पुरा विकून घेवन आमकांच आमी विकून घेवन ते पुरा दुडू दाना पुरा आमी सुवार्ता खातीर दिवनी आमचे काळीज जर तर नितळना आमचें मन तर नितळना जाल्यार ते कितेंच न्ही देवा म्हाका कितेंच न्ही कांयच न्ही देखूनच जिबे विशयांत जाकोब कितें सांगता आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवस 3 आनी 9 जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 6 कितें सांगता जाकोबाचें पत्र अवस 3 आनी 9 कितें सांगता जी बी निजायकी उजो खोटेपणाची रास कितें उजो जावन आसा पळया
उजो आमच्या तोंडान येता आसा आमी सिलिंडर ना म्हणून ते आसात पळया. जीबूत एक उजो खंय पळय, आमी सिलिंडर सोदती आसा, सिलिंडर ना पळय, उजो आमच्या तोंडान येता आसा पळय. जाकोब सांगता जीब एक उजो थंय जावन आसा मुखार. आमच्या सांध्यामध्ये आसून आमची सगळी कूड भश्ट करता ती आमची जीब. सगळी कूडच ती भश्ट करता. ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आणि आपणच यमकोणाच्या उज्यान जळता. आपुणच यमकोणाच्या उज्यांत जळता. मातने सगळी कूड बी ते यमकोणान जळयता. थोड्या जाणांनी आसा पळय निजाकी तांचे जीब कात्रेलार आसा पळय, खंडीत तांकां सर्ग मेळटा. दुसरें कांय करची गरज ना, विनवणी नाका, रेतीर नाका, बायबल नाका, कांयच नाका. तांचे जीब एक कात्रेला पुरो खंडीत तांकां सर्ग मेळटा बाबण. कित्याक ते जिबेवर तितले पातकां जावन आसा, तितले पातकां ते जावन आसा. जेजून एकाडे सांगूंक ना की तुजो दोळो वायटाक वरता जाल्यार तुजे पांय वायटाक वरता जाल्यार कातरूंक घाल, निजाकी कातरूंक घालूंक जायची. जीब, दोळे, या हात, या आनी कितें आमकां वायटाक चड वरता पळय ते कातरूंक घाल्यार मागीर रेतीर नाका, विनवणी नाका, कांयच नाका. डायरेक्ट आमी सर्ग गेला बरीच, खंडी सर्ग गेला बरी. कित्याक म्हळ्यार हे जिबेर तितले वायट जावन गेला बाबा, तितले वायट जावन गेला. एक भारी एक हेरां विशयांत वायट सांगून ताका आनी हाका कांय संबंदच आसना, बरें नासतात पूण संबंद पाडता. कित्याक एकल्यान वायट ओंपला, या वायट ताच्या विशयान सांगला देखून. कितले अशें जावंक ना, आमी कितले लोकांक करूंक ना देखून. हांवें त्या दीस मम्मी कितें सांगलें पळय मम्मी, एका काळार तुवें सांगलें आसा तुजेच जिबेन निमती तुजेच उतरा वरवीं जायते संबंद आमी पाड करून घेतले म्हणून सांगलें आसा. आनी मुखार आमी जागृत रावया तितलेंच. आनी मुखार आमी उलोवणें परस सड्ड उलोवचें न्ही, आनी कितें वायट उलोवचें नाका, हेरां विशय उलोवचें नाका, बरें उलोवंक आसा उलया, कितें सांगूंक आसा सांगया. आतां उलोवचें पाताक म्हण हांव सांगिना, निजाकी हांव तें उलोवचें पात तुमी 26 वरां जाल्यार उलया, कांयच पाताक तें न्ही भावबण. एकच सांगलें आसा, उपकारा पडनातले उलयनाकात, सार्थाक पडनातले उलयनाकात म्हणून. तितलें सांगचें देवाचें उतर. आमी हेरा विशयांत उपकारा पडनातले उलयतात, या सार्थाक जायनातले आमी उलयता, निंदा करता, अपमान करता, उतरांतच आमी जीवशी मारता. पळय हांगा जो पळय कितलो एक प्रामाणीक आनी निर्दोशी मनीस कसो हे तेगांचे उतरां आयकून कशें उसांबळ जालो पळय, तेगांचे उतरां आयकून घेवन. ते हाचे पयलीं हांवें एक कडेन सांगलें न्ही की जायते स्त्री इतले भक्तीपणान आसात, विनवणी करतात, पुराय करतात, देवाचे तर देवूंक कित्याक मुखार येनात गे म्हणून म्हाका एक व्हडले सवाल. इतले तेंप जाले, पुरो भावूच येतात पूण स्त्रिया कित्याक येनात, कित्याक जावंक पुरो उलोवणें आमचे आडकाळ जावंक पुरो. एकाडे सांगलें न्ही की जेरेमियाच्या बुकांत आसा न्ही की मोलाची उतरां उलयशी जाल्यार हांव तुमचें तोंड जातलो म्हणून. मोलाची उतरां आमी उलोवंक सुकलां भाव भयणीन. निजाकी उलोवचें एक देणें, निजाकी तें एक देणें तें जावन आसा. बऱ्याक आमी उपयोग करता जाल्यार तें आमी सुवार्थ खातीर उपयोग करता जाल्यार निजाकी तें एक देणें जावन आसा. स्त्रियांनी ते उपयोग केले जाल्यार कितले बरें आसले, कितले बरें जावन जाता आसले कोण नासूं की पुरो मागण्या खातीर. या तुमीच चिंतून पळया, आमचे तोंडांत एक जीब आसा, ते जीब आमी सड्ड आमी कित्याक आमी उपयोग करनासा, सड्ड आमी कित्याक उपयोग करनासा, उलोवच्या की या मागण्या करच्याक. चिंतून पळय, जाप दिवचें नाका, मागीर आमी फटके जावंकात. निजाकी आमी जीब आमचें तोंड खंयच्याक चड आमी उपयोग करनासात, मागणें करूंक की या आमी उलोवच्याक, या केंडूंक, एकामेका कितें म्हणजे वायट उलोवंक, खंयच्याक आमी उपयोग करनासा. देखून भाव भयणीनो, केवळ उतर आयकला पावना, एकामेक असो मोग करूंक जायचे, एकामेक आमी वायट उलोवचें न्ही म्हूण सांगता. देव असो मोग करता तशें आमी एकामेक सांगताच आमी मोग करूंक जायचे. सकाळीं आमकां गरजेचें जावन आसा. आमी आयकुया जोवांचें पयलें पत्र 5 आनी 20 19 वास 4 तिगी. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता, हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेष करता, आपल्या भावाचो या भयणीचो द्वेष करता, तर तो फटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? दिसनातल्या देवाक मोग करचो कसो? पळय आमचे परीक्षा हांगासा जाता भाव भयणीनो. आमकां पयस असले दिसनातल्यांचेर भारी आमकां मोग, अप्रूप येवन घेतल्यांचेर भारी मोग, सदां दिसतल्यांक सदां दिसता तोंडा म्हणून आमकां सचार जावन वयता भाव भयण. पूण पळय देव दिता सांगता तुका ना दिशा देवाक तुवें मोग करते, पूण तूं पेला तुजो द्वेश करते जाल्यार तुवें तो देवाचो मोग ना, तूं एक फटकिरो म्हण सांगता. आनी फटकिरो कोण म्हण तुमकां बरें कळीत आसा. ते पण देवाची पिळगी कितें जावन आसा. देखून आसा पळय देव आमकां जायते अवकाश दिता, देवाच्या उतरा वरवीं जिणी बदलूंक अवकाश दिता. तातूंत जायनातल्यार देवाच्या सेवकाच्या तिदोणे वरवीं आमकां तो अवकाश दिता बदलूंक. आनी ताच्या वरवीं सुदारना जाल्यार मागीर एक दीस येतलो देव खुद्द तो मागीर कार्यगत जातलो, तो खुद्द मार दितलो. मागीर आपल्या देवाचे माराक आसा पळय मागीर जीणभर ते समाज जावचें ना भाव भयण. देवान जर तर मार दिल्यार आपले जीणभर कोणाय कितले मागला रे कितले रेते केला ते मागीर समाज जावचें ना. आमी एक उतर आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 26.
उत्पत्तीचो बूक अवसर 32 आनी ओळ 20 आनी 6 कितें सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 26. जाकोबाचेर जैत व्हरूंक हा. आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगटाक एक मार दिलो एक मार दिले कोणान. देवान ताका एक मार दिलो. आनी ताच्या पेंगटाची कीळ सुकली. ही पेंकटाची खेळ सुकली म्हणून आसा. ही पेंकट मागीर समज जाले की जीण भर तो कुंटूनच तो रावलो भाव भयणीन. आनी कितें जायते आसात. दावीद राईक जाल्यार पळया ताणें बेशेबा लागीं एक व्यभिचार केल्ले. ताका जल्मलो पूत मागीर बरो जालो की ना मरण पावलो. कितले उपास केले मागणे केले तो बरो जावंक ना. आनी जीण भर तो आनी परत्यान तो व्यभिचार करूंक वचूंक ना. ह्यो जाकोबी परत्यान मागीर जीण भर कोणाक फसोवंक फटी सांगूंक तो वचूंक ना. जायते आसा. सांव पावलो की जाल्यार पळय एक धरणीत शेवटी उपरांत ताच्या विशयान ते देवाचे सांगता न्ही की हांवें ताका विंसूंक काडला. कित्याक विंसूंक काडला. म्हाका साक्ष दितना कितले पर दगदणी आसा कितले पर निंदा सोसूंक आसा ते ताका कळी जावचे खातीर ताका हांवें विंसूंक काडला म्हणून हनन्याक सांगता सोमी. मागीर तशेंच जाता. जीण भर ताका खंयसर गेला रे ताका दुरसणे ताका निंदा अकमन जर्मनाची मार बंदड कितले फावटी ताका फत्रायला कितले ते पत्रान तुमी वाचला न्ही कितले कश्ट ताका मेळ्ळे पळय. जीण भर ताका ते एक ते कितें म्हणटा तो वायट या ते लोकांची निंदा ताका सुकूंक ना. देवाचो मार म्हळ्यार तशें भाव भयण. देखून आमचे म्हाका 3 ऑप्शन आसा. देवाच्या उतरावरी आमकां बदलूंक जाय की ह्या देवाच्या सेवकान दिल्या 3 वरी बदलूंक जायची की ह्या देवाच्या मार खावनूच बदलूंक जायची की आमच्या हातांत आसा. देवाचे मार नाका आतांच आमी बदलयता म्हळ्यार बरें जालें. मागीर देव मागीर आमकां तसले शिक्षा दिवचें ना भाव भयण. देखून आमकां अवकाश देव आमकां करून दिवनच आसा कितें जाय गी म्हूण घेवन. देखून देवाच्या सेवका विरोधी आमी रावचें नाका. हे देवा विरोधी आमी रावचें नाका. देवाच्या उतरा विरोधी आमी रावचें नाका. बदाक आमी खालते जावं घेवन तांच्या पासून आमी अर्घ दिवया. तांकां आनी चड देड्यांनी भरून दी म्हणून आमी मागया. मात्र न्ही तांकां मेळिल्लें तें बरेंपण आमी जोडून घेवन त्या सुवातेच्या कामांत आमी भागीदार जावंक आमी प्रयत्न सरया. सरस्प देव खंडीत जावन येद्यानी आमकां सर्वांकी फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.